ओके पुढे विरेश बाब आयज दोंगरेर एक सारकें सॅड इन्सिडंट कशें जालें. 2 डेथ जाली, एक मांयची आनी एक चेड्याची. आनी तें जाल्यार एक भिंत आहा पळय ती घराची भिंत तेंचेर कोसळोन पडली. आनी तुमकां आतां हेजेर कितें म्हणपाचें आहा हे इन्सिडंटाचेर? आयज एक दुखद इन्सिडंट जालो तो म्हणजे जेन्ना आमकां न्यूज गावली तो मंडूर गांवांत मिरयाबाट ह्या वाड्यार एक फॅमिली जी आसा तेंची जे भिंत आसा म्हटल्यार मातयेची भिंत आसा ती कॉलेप्स जावन आतां जेन्ना हांगा आमचे हेल्थ सेंटरान हाडले तेन्ना कळोन येयलें की दोगांची डेथ जाल्ली आसा म्हणून. आनी खूब वायट गजाल मीन्स खूब दुखद घटना आसा जी आमच्या गांवांत घडलेली आसा आयज. आनी पळोवंक खरें म्हटल्यार अशें जावपाक जायनासलें, कारण जें आयज ह्या गांवांत जालां म्हटल्यार वांगडा 2 जाणां हें जावप म्हटल्यार तेजो आवय आनी भाव, हे दोगूय वांगडा, सायमनाचो आवय आनी भाव दोगांय वांगडाच हें जाल्ली आसा, एक्सपायर जाल्ली आसा. आतां ऑलरेडी सगळे फायरान सगळे येयल्ले आमचे सगळे पंच मेंबर बाकी सगळ्यांनी तांकां काडली. बट काडली तेन्ना हांगा हाडसर म्हटल्यार ती दोगांय ह्या हितून नासली. बट खूब वायट दिसता आनी आमची तेंची फॅमिलीकूय एक खूब आयज सामकी दुकान घडलेली आसा. आनी आतां पुलीस बीन सगळे येयल्ले आसा, तेंच्यांनी सगळ्यांनी जी हर्समॅन आसा ती येवपा आसा, ती येयल्या नंतर तांकां GMCन आमी शिफ्ट करतले आनी GMCन पोस्टमॉर्टम जाल्या नंतर मागीर तांकां बॉडी हँड ओवर करतले. एक तितून हें गमान येता की अशेंच तेंच्या घरान गेल्या वर्सा 1 वर्स पयलीं कितें तरी अशीच भिंत पडलेली म्हणटा. आनी तांकां जो क्लेम आहा तो आतां मेवलो वो कितें कांय खबर ना, कित्याक भिंत तरी तशीच मोडलेलीच आसलेली. तर ह्या हितून तुमी कशें कितें पळयता? पळय ह्या हितून हांव इतलेंच सांगपाक सोदता की हेच्या पयलू खुबश्यो भिंती पडलेल्यो जावं घराचे कॉलेप्स जाल्ले, हे सगळे जे आसा ती पंचायत जावं तलाटी जे आसा ते तेंचो रिपोर्ट जो आसा तो करून PWD धाडटा. PWD रिपोर्ट करून परत डेप्युटी कलेक्टराक धाडटा. सो थ्रू डेप्युटी कलेक्टर तांकां कितें क्लेम आसा तो तांकां डायरेक्ट ट्रान्सफर जाता. आतां ह्या हितून क्लेम एक्झॅक्टली ट्रान्सफर जाला हें खबर ना, बट सगळो तेंचो रिपोर्ट जो आसा तो एंटायर PWDचो सगळे तांकां केल्ले. पूण ओन्ली थिंग वॉट हॅपन्स आतां आमी खूब कडेन पळयलां, हांवें खूब घरां कॉलेप्स जाल्ली पयलींची तांकां विजीट केले, थंय पळयल्यार तांकां पेमेंट आजून पासून येयल्लो ना. आमी पासून हें असेंब्लीन आतां मांडपाचें आसलें की आजून पर्यंत तांकां पेमेंट म्हटल्यार ऑलमोस्ट 1 वर्स जालें, खूब जाणांक पेमेंट आजून पर्यंत तो क्लियर जालो ना. सो सरकारान खरें म्हटल्यार डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर हें बेग्याच्या बेगीन क्लियर करपाक जाय आसलें आनी हें डिले जावपाक जायना. कित्याक फाल्यां तांकां रिपेर करपाक जाय, कितें घराचो एक भिंत रिपेर करपाक जायना, तेजेर तो पयसो आसपाक जाय. कित्याक ती फॅमिली गरीब फॅमिली आनी ते गरीब फॅमिलीक खंय ना खंय तो सपोर्ट मेळटा. कारण खूब कडेन अशें जाल्लें आसा आनी आयज खंय ना खंय हांव एक्झॅक्ट हांव नको लास्ट कितें म्हटल्यार तांकां पेमेंट येयला काय ना तो एक्झॅक्ट नको, बट येवंक ना म्हणटा ते आजून पर्यंत. बट हें कारण कितें आसा की हो टायमली पेमेंट थ्रू डिजास्टर मॅनेजमेंट लेवर जायना. डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हटल्यार कितें तें टायमार पयशे पडपाक जाय आनी टायमार तो क्लियर जावपाक जाय. डेप्युटी सरपंच तुमी फर्स्ट पावले थिंगा तेन्ना तुमकां कोणें कितें सांगलें एक्झॅक्टली? म्हाका एक पयलो कॉल येयलो. सो अशें तेंचे वॉल हें जालां म्हणून कॉलेप्स जाला म्हणून. सो पयल्या ती दोगांय भितर आशिल्ले. सो हांवें बेग्याच्या बेगीन फायर ब्रिगेडीक कॉल केलें. ते पावता म्हणल्यार ऑलरेडी आमी काडपाक तांकां ट्राय केलें, पूण तेजे पयलीं हें जाल्ली आशिल्ली ती. ओके. आनी पयलें हें पावलें पळय तेन्ना इन्सिडेंट म्हणजे कितलो टायम पासून ती उरली ते? ऑलमोस्ट 15 मिनिट्स म्हणजे 15 मिनिट्स मातसो डिले जालो. ओके. आनी तुमकां खबर आसलेली हे ते पळय तांकां भिंत पयलीं कॉलेप्स जालेली? एक भिंत आयली ती पयलीं कॉलेप्स जाली. हय. तांकां सांगलेलें स्किमीक एप्लाय कर म्हणून. सो मागीर फुडलें तो अप्लाय करून मागीर तेजें हें फास्ट जावंक ना, फास्ट ट्रॅक जावंक ना. ऑलरेडी PWDचें इन्स्पेक्शन केलें, तलाटीनी इन्स्पेक्शन केलें. ओके. सरपंच तुमी हेजे दोंगरे वयले सरपंच आहा आनी व्हडल्यो म्हाका दिसता घरां जायतीं दोंगरेर अशीं घरां आसतलीं. तुमी कशें कितें पळयता जेन्ना असो पेमेंट जायना आनी पेमेंट जायना म्हणून ती भिंत हें जावंक ना, ती घर तें रिपेर जावंक ना, तो तुमी कशें कितें पळयता? सगळ्यां पयलू खरेंच दुख्खाची गजाल आसा की 2 जाणांचो जीव गेला. तुमकां खबर आसतली 2 दीस जाले कंटिन्यू पावस पडटा आनी खूब लोकांक खुबशे त्रास जाता. खूब जाग्यार उदक साठलेलें आसता, ते घरांनी उदक वयता. खूब जाणांचे आयज हांव दिसभर थंयच भोंवता, लोकांच्या घरांच्यान झऱ्यो आसलेल्या भशेन उदक व्हांवता. कित्याक लागून उदकाक वयपाक वाट ना. सो उदकाक वयपाक वाट नासल्या कारण ते घरांच्यान उदक भायर सरता. खूब जाणांचे उदकान प्रॉब्लेम आसा हो. सो तेंचो हो प्रॉब्लेम 1 वर्स पयलो आमी गेल्ले थंय पळोवपाक. सो
वणत हें जाल्लें आमी तलाटी कडेन रिपोर्ट केल्लो, सगळे फॉर्मेलिटी केल्ली, PWDचे हेवूय केल्लें, पूण अजून पर्यंत तेजे पयशे येयल्याक ना येयल्याक तेवूय आमकां खबर ना. कित्याक तलाटी कडेन विचारलां हांवें, तलाटी म्हणटा तांकां पयशे येयल्या ना ते अजून कळना, कित्याक पयशे डायरेक्ट तेंच्या अकावंटार हें जाता. आनी सेकंड थिंग म्हटल्यार आनी खूब घरां आसतलीं अशीं की उदक येवन फुगलें आसतलीं. सो सगल्यांक हांव रिक्वेस्ट करता की आपली मातशी सांबाळून मातशें हें करात. तुमकां जर दिसता तुमी जर रिस्कान आसा तुमी इन्फॉर्म करात आमकां. तुमकां जर खंय सेफ्टी प्लेसीर व्हरपा आसल्यार आमी ट्राय करतले तुमकां हें करपाक, कित्याक तुमची लायफ इम्पॉर्टंट आसा. सो सगल्यांक रिक्वेस्ट करता मातशी इन्फॉर्म करात आनी जे सेफ्टी प्लेसीर अशें रावात.